दिसपट्टी कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान येवकार. जुलयाची 13 तारीख 2024. संवसाराचे न्हय. जो हांव आवेस्पो 17 आनी वोट 16. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराचो न्हय. तो स्वर्गांतल्यान देंवन आयलो आनीक तो स्वर्गांतल्यान ह्या संवसारांत देंवन आयलो आमच्या पातकां पासून, कित्याक तो आमचो मोग करता. आनीक ह्या संवसारांत येता आसतना ह्या संवसाराचे पातकांत तो लोबदोंक ना, पूण ताणें आपल्याची जी दाव आसली पळय ती पुरी केली. ताणें जैतिवंत जिवीत जियेलो आनीक तो उंच बापाच्या उजव्या हाताक बसलो. तो आवडेता की आमी पासून असलेंच जिवीत आमी जिवचें. आमी ह्या संवसाराची न्हय, पूण आमी स्वर्गीची, कित्याक आमकां एक दायज आसा आनीक आमी स्वर्गीची नागरीक अशें फिलिपकारांचे चिटीन 3:20 अशें बरयलां. जाल्यार आमी ह्या संवसारांत स्वर्गीची एक दायजी कशी, एक राजदूत कशे स्वर्गीचे देवाच्या राजाचे ह्या संवसारांत आमी जिवंक जाय. सैतान पळय जो ह्या संवसाराचेर आयज हुकूम चलयता तो देवाचो दुस्मन जावन आसा आनी तो फटकिरो. अशीं देवाचे उतर म्हणटा तो फटकिऱ्यांचो बापूय जावन आसा. तो येता चोरूंक, नाडूंक आनी विपाडूंक. तसली पळय इश्टागत जी लोबदणपणाची आनी ह्या संवसाराचे वाटेन आमकां ओडून व्हरता पळय ती आमी पयस करची, कित्याक ती आमकां देवाच्या ह्या जे सोयरीगतींतल्यान आमकां पयस करता आनी आमकां जी देवाक खुर्सार मारल्या पळय ती तसली मनशां आमी तांकां आमकां करता. पळय ह्या संवसारांत आतां रास करता पळय तो सैतान आमकां ह्या संवसाराची फटकिरी महिमा दाखयता आनी आमकां तो बुलयता आमी जुगार करचो, आमी सोरो पिवचें आनीक ह्या संवसाराचे थोड्या वेळाची दादोसकाय आमी लोबदवरची म्हणून. पूण हें सगळें आमकां इफेन्नाचे वाटेर व्हरता आनीक सासणीक आमकां कोश्टान, सासणीक आमकां येमकोणान तें भितर व्हरता. जेजू क्रिस्तान आपल्याक ह्या संवसाराचें जें आसा पळय तातूंतल्यान ताणें आपल्याक सांबाळून दवरलो आनी त्या पासत ह्या संवसारांत ताच्या शेवटाचे दीस आसतना ताणें अशें म्हटलें. जो हांव आवेस्वोड 14:30. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना. हो संवसार आमकां कितें पळय जो एडवायस दिता आनीक तो म्हणटा तुमी सगळें सांगाता जियोचें म्हणून. तुमी सगळें सांगाता एकवटान रावचें आनीक इश्टागत दवरची, कॉम्प्रोमायज करचें आनीक पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा ना, आमचें जिवीत एक खुशीन आसूंक जाय आनीक आमी पळय जी भावार्थाची आसा पळय ती भावार्थान आमी जिवंक जाय आनीक एक वेगळें जिवीत आमी जिवंक जाय. आमी आमचें जिवीत ह्या संवसाराच्या बरोबर कॉम्प्रोमायज करूंक उपकारूं ना. जेजू क्रिस्तान आमकां आदीं फुडेंच सांगलेलें आसा, जेन्ना आमी पळय हें खुशीन जिवीत जियेता तेन्ना हो संवसार आमकां जळटलो. जो हांव आवेस्वोड 17:14. आमी ह्या संवसाराक आनीक ह्या संवसाराच्या पळय अधिकार चलयता पळय ते सैतानाक आमी ताका मानता तशें जिवंक उपकारना, पूण देवाक मानता पळय तसलें जिवीत जो आमचे भितर आसा पळय तसलें जिवीत आमी जिवंक जाय. आनीक तेन्ना की आमकां सासणीक शांती जी स्वर्गांतल्यान आसा पळय ती आमचे भितर खुशालकायेन आमकां ती अनुभव मेळटली. पेद्रू अशें म्हणटा, अपोस्तल पेद्रू पयलें चीट पेद्रूची चीट 2:21.
खरेंच म्हणल्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपोवणें दिलां, कित्याक खुद क्रिस्तान तुमचे खातीर कोस सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलोवंक तुमकां ताणें देख दवरल्या. देवाच्या भुरग्यांनो, वचो नाकात, फाटीं सरूं नाकात. जेजू क्रिस्ता पासत कोस सोंसूंक, कित्याक ह्या पासत तुमकां हेंच आपोवणें दिल्लें आसा. नियाळकोट माथ्यू 5:5-11. म्हज्या खातीर तुमकां ओंपपांती, तुमकां तुमाळो दिती आनीक सगळ्या जिनसाचें वायट तुमचेर आड उलयती तेन्ना तुमी सुभागी. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 7, 8 आनी 9. सांजचें वाचप 2 इतिहास 18. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.